Welcome back to Ingoa News. A wave of opposition is swiping across Sawadne, Kudsadem and Sange as locals strongly protest against the proposed Bandara project at Mirabad. In a meeting held at Suoli Kudsadem, residents echoed a unanimous message, Amka Naka Bandara, we don't want the Bandara. Amka Naka, Amka Naka, Amka Naka, Amka Naka. इशू म्हळ्यार हा तो बंधारा बांधताय न्हू तेजेर हा तो बंधारा बांदलो जाल्यार आमगे हिंगा पावसाकूच आमकां उंच बुट्टी येता उंच येता वरांको पावता उजो जर तर तुमगे लोकांक त्रास जातले न्हू उंच येतलो न्हू जर तर आमगे लोकांक तर जाय तो बांदलेलो आनी ते बुट्टी येयली जाल्यार अदरवायज लोकांक तर नाका जाल्यार हांव लोकां बारा ना डब्ल्यूआरडी हो बंधारा हाडटा कितें सरकाराक कितें मेसेज दिवपाक पळयता सरकारान हेजे विचार करचो आख्खे येन चोयचें पयलीं कशें आहा तें सिट्युएशन हिंगा पावसाक कितें जाता तें पयलीं चोयचें आनी मागीर तेणें बांदपाक चोयचें आता पळयला की बंधारा लागून सगळे जे फोडण्याची लोकांनी कितले सगळे डिपार्टमेंटांनी कळयले सरकाराक कळय तरी सुद्दां अजून पर्यंत स्टेप्स घेवपाचे चालूच जालें ना सो तेजे वयल्यान कितें सांगपाक सोदता तुमी सरकारान तेजे चोवपा जाय न्हू लोकांक कितें कोन्न त्रास जाता ते चोवपा जाय मागीर तेणें मुखार स्टेप घेवचें कितलीशीं घरां आसा हांगा ती अफेक्ट जावंक शकता जी रिवर सायड आहा ती जाताय म्हळ्यार अख्ख्या लोकांकूय थिंग लागता न्हू कित्याक देवा पावोवपा ते सकयल न्हय कोडे सो थिंगाय तांकां लागता न्हू वयता आसतना आज आमगेल्या सोलयेच्या गांवांत बंधाऱ्या लागून फर्स्ट मिटींग आसा हेजे मुखार आनी मिटींग जावच्यो अशें म्हाका दिसता कित्याक लागून हो बंधारो समज बांदलो जाल्यार आमगेले आख्खो बेल्ट आमगेलो आसा तो रिवर सायडीच्या बेल्टाचेर आहा बंधार बांदलो जाल्यार उदक आडवतालें उदक आडोवन फुगतालें आमचे हितून भितर आमगेल्या गांवा भितर भरपूरशें उदक भितर सरतालें तेका लागून आमगेली जायतीं घरां ती धडयतकीर आहा ती खसळून न्हंयक पडूंक शकता हेजो खूब इफेक्ट जावंक शकता फाटलें एग्जाम्पल घेतलें जाल्यार बारीकशें आमगेले दाबाचें एग्जाम्पल घ्या दाबाचें एक उदक सोडलें त्या कारणान जायतीं तेंगेले घरां इफेक्ट जालेलो तो फाल्यां सकाळीं इफेक्ट आमचेर जावंक शकता फाल्यां सकाळीं पावसाक जें उदक जितलें येता तेजे उदकाचेर जे रिसर्च तेंच्यांनी कितें प्लॅनिंग केलां तें आमकां कांयच खबर ना फाल्यां हेजो कितें परिणाम जातलो हेजो कितें इफेक्ट जातलो हेजो हो जो बंधार जो आसा तो कोणा फायद्या बांदता तेंवूय आमकां खबर ना हेजेर मुखार आमकां येयलो जाल्यार ह्या गांवाक आमगेलो इफेक्ट जातलो म्हणून आमी हागे जाल्यार ह्या बंधाराचे अपोज आसा तेन्ना मुखार आमी आमगेले कावन्सिलर मॅडम आहा जायते लोक आहा आमचे जाणकार आहा तेंचे विचार घेवन हेजे मुखार आमगे बैठक जी जातली तेजेर आमी विचार करतले आनी मागीर फुडें तुमकां सांगतले हो डब्ल्यूआरडी बंधारो जाता पळय तुमकां कितें इंटिमेशन बीन दिल्लें डब्ल्यूआरडीन बीन कोणी आमकां डब्ल्यूआरडीन जावं खंयच्या डिपार्टमेंटांतल्यान आजून मेरेन तरी आमकां कांयच इन्फॉर्मेशन पावना हांगा तुमगे माड आहाय काय त्या मिशनरी आहात आणि तिंगा मगे जायतो सुपारी घायलो हाय सो पावस पडो इतलें उदक जाता ते आमगे एक हें आहा थिंगा पंप हावस आहा ते आख्खें बुडवता सो म्हाका तेन्ना लायट बायट सगळें ऑफ करपा पडटा कित्याक तें बुडली म्हणटरी उदक भितर येता कित्याक पावसा टायमा आनी एश कोन्न हें बांदिलें जाल्यार मागीर कितें जातलें थिंगा कांय फायदो ना म्हाका तितून सो तेका लागून म्हाका जाल्यार हें लायक ना हें म्हाका नाका बंधारो म्हणटा तो म्हाका नाकाच म्हाका जाल्यार नाका